आतां इतले कशें येयले ते दाखय म्हाका. हें आतां कोणें सोडलें इतलें? कितें सांगू तुका? लूक एट दीस, आख्खो नल्ला आमचो 10 मिटर नल्लाचो पळय थिंगा फुडल्यान. म्हणजे हिंगासून हेणी जें उदक सोडलां रामाडा हॉटेल आनी हे थिंगा पावले. मातसो हांगा. This is raw sewerage. This is toilet water plus kitchen water. See, कितें जाल्लें आहा, आमी एलाव करता बिल्डिंगां बांदपाक, but the sewerage cannot be given to the nallas and that all water is going to get polluted. Fishes will die. Secondly, आमचे भुरगे थिंगा फिशींग करता, हें जावंक जायना. आमचे लोकल लोक रेंटाक रूम बांदता, तेणी आपली सेवेज ओन ट्रीट करपाची गरज आहा. Either you put a treatment plant or you don't give rooms on rent. It is very simple. Whoever is doing businesses everywhere has to take their own this thing. तुवें खंयसरूच म्हणोंक शकना की बाबा आपणे भाड्याक दवरले, आपल्याक पयशे येता, आपल्याचे आपल्याचो धंदो आनी मागीर तूं काडून ती सेवेज हितून सोडटलो आनी आमच्या नल्लान पावतली. थिंगा पळय कितें जाला तो आख्खो नल्ला. पळय पळय पळय. It cannot be. तुमी आनी हे दोगूय जाण आसले ते तेंच्यांनी तेन्ना हेंच्यांनी सोडलेली आनी तुमी सोडलेली. तुमी आख्खो पंप मारून सोडला तो, म्हणजे सेप्टीक टँक ओवरफ्लो जालो, पंप मारलो आनी सोमतीच सोडली. ताका दाखयलो सर, पायप दाखयले, खंयसून पायप सोडला तो. पळय, लोक सोडटा ते. मातसो म्हाका पळय न्हू. हांव कॉन्क्रीट घालता तेका. मा सॉल्व करता. हां, पावस जालो की बंद करा. तुमचे पावस आतां पळय, आतां पावसाचे ना, आतां तुमी सेवेज सोडल्या. सोडून आतां आमी येता म्हणून कितले आसले पळय, दाखय म्हाका तो व्हिडियो तेजो. तुवें तोयें करून दवरलेलें हांगा, ते सीक पड, सगळे लोक सायडीचे सीक पडटले. अरे बाबा, तुम्ही असे कसे कितें सोडतात डायरेक्टली ओपनली? पत्राव, low lying area, low lying area आनी पण चार तुम्ही भाड्याक चार करता. चार सायडीचे हायटीक हा. ते ना रे, पळय तुका न्हू, आनी सगळे लोकांचे सेफ्टिकाचे आनी उदक हे सकल देंवता. हे आतां तुजें आसलें, तुजें. ते ते उरलेले ते. ना रे, हो सेवेज न्हू, एवरीडे सुट्टा पळय तो सेवेज हो. मातसो तेका लागून हांव सांगता पत्राव, मातसो येवन मातसो लक्ष दिया आनी कांय ना. मातसो लक्ष दिया, ते कितें जाता ते चार सायडीसून उदक ना. येता. पण हे तुजे रूम सगळे भाड्याचे, हे सगळे भाड्याचे रुमाचे सेवेजी हितून हितून तुजो लेवल रुमाचो आनी तुजो सेप्टिकाचो एक लेवल आहा. तुवें हिंगा आल्लोस बीन कांयच दिवंक ना, सो तुजी सेप्टीक टँक आनी तुजो हेचो लेवल एकूच आहा. तुजो तो भायर सुटोकूच जायना जाल्यार तुजो परतून रिफ्लाश जातलो. तुजो सेप्टीक फ्लाशूच जावचो ना, तुजो टॉयलेट फ्लाश जावचो ना. दोतोर, हेजें कळ्ळां तुका कितें जालां तें? He has built his room. He cannot flush his toilet. If he flushes, the water will re-come back from the commode out. It will not go in the septic because his level of the this thing chamber and his level of the septic is the same. तेणे आतां हाडून माती घातल्या थिंगा आनी तेणे क्लोज केलें सद्याक बेश्टे temporary, but it will come out only here like this, but it will come again in our nallah only. Last तेंचे तुमचे हांव बंद करता फुडल्यान, रामाडाच्या फुडल्यान कॉन्क्रीट घालता बंद. सो ते कॉन्क्रिटाच्या वयरसून उदक येयलें, सगळे शेजाऱ्यांक कळलें की तुमी सोडले म्हणून. हेंचेय बंद करता हांवें, हिंगा सोडलें उदक वचप. हांगासूनच बंद करा. But this is again temporary solution. Panchayat has to remove permanent solution. See, all these people who are staying on rent, this is their business. ही घरां सगळीं तुजी. टॉयलेट सोय खंय आहा माझी? माझी टॉयलेट तेवठी ना. हे ते पायप कोणाचे? कसले ते पायप? ते घराचे. कसले? तेंचे. तेंचे ते टॉयलेटीचे हांगा टाकी मारले आनी ते ते हे जावन सकल येता. हे हांगा हांगा तरी तेका जागो नासलें म्हणून आपल्या सायडीसून हांव सांगलें, तूं पायप घालूं शकता, पूण घातले ते सकलसून तो पळय थंयसून उदक येता काले. टॉयलेटाचे हे सगळे उदक दिसता ते म्हाका, टॉयलेटाचे उदक, हेचो वास मारता पळय. तेच सांगता, हे पळय तरी. सो तुमी भाड्याक दिता रूम. हे आतां एप्रिलानसून आमी सोदता हे उदक. कोण म्हणटा रामाडा हॉटेल म्हणटा आमी सोडूंक ना. त्या खातीर श्रीकृष्णाक सांगलें, तूं तुजे मनीस लाय, सोद सगळे मेंबराक बी. मागीर हिंगा पावले पयस जाल्यार तुमी सोडटा. एक काम करा. तुमीय सोडटा. पावसात रामाडाय उपरांत सोडटा. हांगाच बंद करा. हय हय. पावस गेलो जर तरी वयताले म्हाका सांग. ना, पूण हे मागीर आतां उदक कितें आहा पळय, आईक सांगता तुका, इवन पावस जाल्या उपरांत, पावस जाल्या उपरांत तुमी जो तर हिंगा सोल्युशन हाडिना, तुजे इतले रूम आहा, हां. तूं जो तर एक धाकटुली एसटीपी घालिना जाल्यार तूं कशें घाल. व्हरतलो? तूं खंय व्हरतलो? घालता, एसटीपी घालता. हय, तेच उदक परत फ्लाशाक दी मरे तेंकां. करता करता, ते एसटीपी घालता आनी ते यूज करपाक एक करता. धाकटुली घाल. करता. पूण घाल, पूण हे पूण मातसो गाडीचें मातसो उदक मातसो टायम दिया, कित्याक ते पावसान स्थिती घालून मेळचे ना. हे स्लो लायनीर उदक हा न्हू सकल ती जाता. कळ्ळें ना, तुमी भाड्याक दिल्या इतले रूम पळय ते टॅप येतले आमी. सो ह्या हॉटेलांनी, रामाडा असल्या हॉटेलांनी ते उदक आपले ट्रिटीड वॉटर पंप करचें, ट्रिटीड आं, not untreated, आनी ते गार्डनाक घालचे. So we will also be happy. So अशें कितें सोल्युशन येवपाक जाय. बट जेन्ना शेजारी आमकां फोन मारून कंप्लेन करता की हे सेवरेजाचें उदक आमचे घरा फुडल्यानसून पावले, वास मारता. आतां रामाडाचे फुडल्यान थिंगासर ते सगळीं शॉपां आहा, तेंकां बसोंक मेवना. ते तेणी म्हाका स्टार्टींग सांगलें की चड टॉयलेटाचो वास मारता म्हणून आमच्या शॉपा फुडल्यान. पळयत जाल्यार गुवाचें उदक तुमी सोडलां, तुवें सोडलां आनी तेंच्यांनी सोडलां. सो आतां तेन्ना आमी दोतोराक सांगलें, आतां कितें आहा, कालांगुटान आमी सगळ्यांची लायट डिसकनेक्ट केले. सो हे तुका आमी बरे भाशेन सांगपाक येयल्या, लायट डिसकनेक्ट जातली म्हणून. हे जो तर उदक आनीक फुडें पावलें, मातसो टायम दी, हांव तेजे हॉटेलाचे जातले डिस्कनेक्ट. पळय, रामाडा हॉटेलाचे जातले आनी तुमचेय जातले. हे रूम जे तुमी बांदले, हे तुमचो धंदो, हांव कांयच म्हणना, पूण you treat your own water. Sewage, toilet water cannot be released in the gutter. This is not other states. Other स्टेटींनी जाता हें, आमी गोंयान करूंक जायना हें. आतां आमी कलांगुटान इल्ले लोकांची लायट डिस्कनेक्ट करूंक ना. सगळे लोक म्हाका गाळी मारता, लायट डिस्कनेक्ट केली म्हणून. आमी स्लोली सेवेज ट्रिटमेंट प्लांटाचे कनेक्शनाय दिता लोकांक. हिंगा जावचें ना ते कनेक्शनां, बट तुमी जेन्ना रेंटाक दिता, तुमी तुमची सेवेज ओन ट्रीट करपाक जाय. एक करता, मातसो ते तेवटीन पळयता, मातसो पळय. ते ऊंच आहा मरे. तेवटीन न्हू रे. ना रे, ती प्रॉपर्टी ऊंच आहा, तुजी प्रॉपर्टी सकला आहा. ते ते सांगा न्हय हांगा मातसो. Come and work, some people want to do some business, बारीक बारीक धंदो घालपाक, आनी आमचे गोंयकार तांकां बारीक बारीक रूम काडटा आनी भाड्याक दिता. अशें हिंगा 15-20 रूम ह्या जाग्याचेर बांदलेले आहा आनी ही आमची within 200 meters from here is Parra village, 200 मिटरांनी. सो हो गटर जो हिंगा आहा, तेंच्यांनी सगलो overflow of the septic tanks, 10 एक सेप्टीक टँकी आहा, overflow of the septic tank they have left in the gutter आनी गटरानसून हो डायरेक्ट आमच्या नल्लाक येता, पार्राचो नल्ला, जे आमचे भुरगे सगळे फिशिंगाक बसता ते. आनी आख्खें उदक कांय जालें, रॉ सेवरेज वॉटर, रॉ सारकें, not treated, untreated sewerage water. आनी थिंगा सायडीक रमाडा हॉटेल आहा, तेंचेय उदक ते रिलीज करता. So we have decided to disconnect this nallah, that gutter of this, to our nallah. म्हणजे आमी तो आनीक उदक थिंगासर घेवचे ना. Let the water flow naturally from the road side. So लोकांकूय कळतलें की हे उदक सोडिना पावसाचें, पूण हे सेवरेज सोडटा म्हणून. सो तेंचे कितें आहा, तें लायट डिसकनेक्ट जातली. कालांगुटान आतां कितकेशीच दीस जाले, 10 एक दीस जाले, एक बिल्डिंगेची लायट डिसकनेक्ट आहा, कित्याक तांकां कांय पडोनूच वचोंक ना. तेंची सोसायटी ना, तेंचे एसोसिएशन ना. सो कोण उदक फ्लश करता वयर डायरेक्ट गटरान वयता. अशें जावचें न्हू म्हणून आमी आयज इन्स्पेक्शन केलां. दोनूय पंचायतीचे सरपंच येयल्ले, सरपंच, डेप्युटी, दोनूय पंचायतीचे सेक्रेटरी येयल्ले, हेल्थ ऑफिसर येयल्लो. ताका शोकॉज नोटीस, तेणें आज जे आयज पळयलां ते हिसपान शोकॉज नोटीस इश्यू जातली, but they have to rectify. जर तर ते they want to make some money on rental income, they have to rectify their septic tanks. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.